मेन म्हणटा न्हू तो दादलो खंय बरो भांगर बिंगर घालून येयल्लो खंय आनी मराठी उलयतालो. आगे कितें तरी गावला गे अजून तो गावला हो हो मणी तो कोणी तर तुमच्या स्वेटयांच्या शॉप फुल गाडी ओपन केल्या पळयात. आणि पळय माझे गाडये सायडीक BMW पळय 5 सिरीज. हांव आतां पावलो ओल्ड गोवा. पळय सो गायज आतां हांव ओल्ड गोवा येयल्लो आसा. म्हाजे मातशे गाडयेचे पार्ट्स मॉडिफिकेशनाक दिवपाक जाय आसले कोणा कडेन. पळय गांधी चौका कडेन आसा. टायम कितलो जाला खबर आसा? 1:30 जाला. इतलें वत आसा, म्हाजी फुटलेली आसा सारकी. केन्ना घरा वयता कशें जाला, भूक लागल्या सारकी. Hi guys, good morning, welcome back to my vlog. कशे आसात तुम्ही? I hope तुम्ही सगळी बरी आसात. सो गायज तुमकां खूब दिसांनी माझे अशें तोंड दिसलें आसतलें न्हू, म्हणजे हाय गायज बी म्हणटा ते, कित्याक की इतले दीस अवीत म्हणटालो, आयज आयन म्हटलें. सो गायज आतां वाजल्या सांजची 4 आनी हांव आतां रेडी जावन रावला. कित्याक रावला सांग? फाटसून न्हू आमच्या घराचेर कसल्यो तरी वेली येयल्या खबर आहा तुमकां, त्यो आतां कट करपाक जाय म्हणून आतां शिवाक रावला. आतां पळोवया केन्ना येता तो. मागीर फटाफट बी ते कट करता आनी मागीर अवीक सांगता म्हाका खंय तरी भोंवपाक व्हर म्हणून. त्या खातीर हांव आयज पळय पयलींच रेडी जावन रावला. मागीर आनी म्हणपाक नाका न्हू तुका न्हेसपाक 4 वरां जाय आनी मागीर तूं न्हेसतलो, मागीर आमी केन्ना वयतली भोंवपाक, मागीर लेट जातलो, हे ते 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 कांय रिजनूच दिवंक ना. पयला हांव कितले शातीर ते. आनी न्हू गायज हांव अवीचेर न्हू प्रँक करपाक सोदता, कळ्ळें तुमकां? कितले दीस जाले हांवें तेजेर प्रँक करूंक ना. सो तुमचे कडेन बरी कसली ढासू आयडिया आसा न्हू जाल्यार म्हाका सांगात आं, कमेंट करात. आनी आनी मागीर हय कमेंट करूनच सांगात तुमी कितें करपाचें तें. ओके चल. किधर घूमने गया था? आ जाओ अंदर बैठो. हाँ कम इन, बैठो. शिवा भी आ गया. तू मेरे को एक बात बताओ, तू कल आया क्यों नहीं? कल हम लोगों ने बांगड़ा फ्राई किया था नीचे, तेरा वेट कर करके थक गए. याद ही नहीं है, तेरे को कहा था मेरे संडे को आने का करके, और इसने मेरे को झूठ कहा, कहा कि दीदी मैं आता हूँ आज आपके पास. हाँ तूने मेरे को कहा देखो कि दीदी मैं शाम को आऊंगा, तो हम लोगों ने तैयारी की, बांगड़ा वगैरह लाके फ्राई भी किया था. हाँ को हाँ वो भैया ने किधर रखा मालूम नहीं. आज व्लॉग में देखो क्या मस्त बांगड़ा बनाया था. तू आया ही नहीं और ये भी नहीं आया. चलो काटते हैं मरे. देखा मैंने व्लॉग देखा था. हाँ मरे पागल जैसे तुम लोग, जब भी आने का है तभी आते ही नहीं हो. तो संडे हम लोग मच्छी मारने चले गए, बाद में फिर तो फिल्म चला गया. हाँ ठीक है चलो पीछे जाते हैं, झाड काट करते हैं. पर हे झाड तुमकां खबर आहा कसले ते? पुलावांक घालतात, बासमती म्हणटात तेका. सेम बासमती भाशेनूच वास येता एकदा घातले काय. बहुत मच्छर है मेरे. आ गया फाइनली. शिवा काटता, खूब मेहनत करता. हय शिवा, शिवा खूब मेहनत करता न्हू रे. हाँ खींच दो. खींचेगा? हाँ खींच दो. रुको रुको रुको, उनका पतरा ये हो रहा है. हाँ हो गया. अरे बहुत था ना, पूरा घर के ऊपर चला गया था वो. अबे वो भी अभी निकालेंगे. हॅलो गायज, कशे आसात तुम्ही? पळयात आयचो वेदर आसा खबर आसा, तो पावस पडटा कितें आतां कांयच कळना. आनी एके वाटेन गरमी. आनी पळय म्हाजे गाडये सायडीक BMW पळय 5 सिरीज. तुमकां खरें सांगू ह्या गाडयेकून बरें हेजें इंजीन आनी ही बरी धांवता आनी पेट्रोलाकूय बरी येता स्कूटर. सो गायज आमी आतां भायर सरल्या एक धाकटुल्याच्या रायडाक आनी तुमी पळोवंक शकता आमी जशी भायर सरली तशी पावस वयर मांडलो तो. पावस पडना जाल्यार पुरो म्हणून मागता पूण तशें तर जावंकच शकना. पावस तर पडटा बारीक बारीक, म्हाका दिसता व्हडलो सुद्दां पडोंक शकता न्हू रे हांवें. सो गायज पळय आमी हांगासर आतां नाशनोला आसा आनी थोडे दीस पयलीं न्हू हांगा इन्सिडंट जाल्लो. तुमकां खबर आसा न्हू, एका बायलेच्या मणी मारलेलो एकल्या दादल्यान, येवन बरो उलयलो जादू तोंडा अशें तशें करून तेणी कितें केलें हांगासरल्यान त्या बायलेचो मणी जालो आनी त्या दादल्याची काय जाग ना काय ना काय ना. हे पळय हांगा लोकेशन हें पळय. तुमी बाबा कोणी जाणटे बिणटे कोण वयता न्हू सरपयो मंगळसूत्र घालून बायलां चेडवां मातशें सांबाळा. ही पळय ही काकी हांगासर पळय त्रास काडटा बाबडी. ना गे कितें तरी गावला गे अजून तो गावला खबर ना, कोणी जाग ना माग करिना, पुलिसांक सांगलें पुलिसूय जाग करिना, अजून पर्यंत काय मेळोंक ना. हे पळय हिजो तो मणी मारला पळय तो. आनी मेन म्हणटा न्हू तो दादलो खंय बरो भांगर बिंगर घालून येयल्लो खंय आनी मराठी उलयतालो. सो गायज अशें तुमच्या फुडल्यान तर कोणूय असो मनीस येता मराठीन उलयता बरो सारको भांगर बिंगर घालून मातशें तुजें भांगर दी ताका पॉलिश मारता जावं आनीक कितें करता बीन म्हणटा न्हू जाल्यार न्हू तुमी समजपाचें मातशें अलर्ट रावपाचो म्हणून. हे पळय आतां कितल्या दिसांनी तेणी आयज आपणाचो शॉप चालू केला हांगासर. अशें हें पळय हांगा ह्या सीसीटीव्हीचेर हेंच्या कॅप्चर जाला पूण तें कांय तोंड बीन दिसना. हे पळय हांगासर पळोवया आतां केन्ना मेळटा पळय तो, केन्ना मेळटा तो पळोवया आतां. हो हो मणी तो कोणी तर तुमच्या श्वेटयांच्या शॉपार बीन कोण इकूंक बीन येत न्हू जाल्यार मातसो पळय हो मणी तर आहा न्हू जाल्यार मातसो कॅप्चर करा त्या मनशाक. पळय हे पळय हे पळय हिजो तो. कसले रे तांबडे तांबडे बरो व्हडलो पावस येवपाचो आहा, सॉलीड येतलो येत जाल्यार. पळय म्हाजी ब्रँड न्यू यामाहा एरॉक्स कसल्या कंडिशनान आहा ती पळयात, फूल ओपन केल्या ही. आतां कशें आहा कंडिशनान ती पळयात आनी थोड्या दिसान जेन्ना रेडी जातली पळय तेन्ना पळयात मागीर कशी आसता ती पळय फूल पावर. आनी इंजिनाचे टेस्ट बीन मारून पयली आमी फूल पावर धांवता गाडी सारकी रॉकेट कशी. स्टे ट्यून. केन्ना सुट्टले रे बाबा ये, चल बेगीन वच बेगीन वच. ओके सो गायज हांवें आयज हाडला अंकिताक एक ब्रँड न्यू मोबायल फोन. कोणा दिसता तुमकां खरेंच हाडला. हे पळयात सॅमसंग गॅलेक्सी फोल्ड. बाप रे आतां पळोवया सरप्रायज करया सरप्रायज. आतां अंकिता किचनान आसा, म्हाका दिसता न्हांवपाक गेला. हय she is gone for bath. न्हांवन येतलें न्हू मागीर दिवया ताका. आतां कितें करता जाणा सायडीक काडटा आनी लिपोवन दवरता खंय तरी. पयलीं म्हाजी सगळीं कामां करून काडटा तेजे कडल्यान आनी मागीर ताका हो फोन दिता. नाल्यार हांव फोन दिवचो ना. म्हाजी तर कामाक करता जाल्यारूच फोन मेळटलो नाल्यार ना. पळोवया आतां काय कितें तें. पळय कितें करता हांगा हांगा कोनशाक दवरता काडून लिपोवन फूल पावर सारको कान हांगा दवरला तो. गायज हांवें मोबायल लिपयल्लो आसा आतां फूल पावर कामां करून घेता. कामां जायत जाल्यारूच हांव मोबायल दितलो नाल्यार ना. आतां पळोवया बरी हेड मसाज बीन घेवया. पळोवया आतां फूल पावर. चला या लागो 4-5 दीस जाले मरे म्हाजो मोबायल मोडल्यार. कितें कर म्हणटा तूं म्हाका? म्हाका नवो मोबायल तरी दी, नाजाल्यार म्हाजो मोबायल रिपेर तरी कर. दी पयशे. म्हाजे कडेन पयशे आसल्यार हांवूच करतलें आसलें. दी मरे हांवे. पयलीं म्हाजो तुका हांव मोबायल दिता चल. म्हाजें काम आयकतलें? कितें? पांय वयर तकली सकयल करून दाखय. हांव ना. अत्याशें कशें जातलें? जावचें ना. कशें? पांय वयर तकली सकयल. कित्याक जावचें ना? हांव तें कित्याक करूं? तूं मागीर पांय वयर तकली सकयल म्हणटलो आनी मागीर म्हाका दिवचो ना. तुजें सगळें नाटकां जाणा. तुका हांव नवो मोबायल दितलो, पूण म्हाजें तुका एक काम करचें पडटलें. इजी सारकें. हेड मसाज आनी बॅक मसाज. आनी तें करून तरी दिना जाल्यार? दितलो न्हू, सांगलें न्हू तुका. बरें दितलो. फूल पावर सारको मोबायल दितलो. एकदांच. सादो बीन न्हू. 500 रुपयाचो दितलो मोबायल, पूण बरो दितलो. 500 रुपयाचो मोबायल दितलो, पूण बरो. 500 रुपयाचो मोबायल कोणी दवरला? हांवें दवरला. 500 रुपयाचो मोबायल कितें तूं करता सांग? करता पूण तूं कितें गॅरंटी मोबायल दिता? गॅरंटी मोदीची. मोदीची नाका. मोदीची गॅरंटी दिता तुका. मोदीची नाका. तूं चल म्हाका पयलीं हें करून दिचो. बरें हेड मसाज दी. यो यो मगो आतां करूंक. मोडली फाट म्हाजी. उठ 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 उठ. अगो उठ गो, फोनां कितें करता? उठ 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 उठ. कितें नाकाल्लें करता? तुका हांगलें फाट दाम म्हणून तूं हांवें फाट मोडूंक येयलाय मुगो म्हाजी. तो नाका म्हाका सारकें करता जाल्यार फाटीर नाका. उठ गो उठ गो, खोट मारतलो आं. उठ. अबर गत कही सारकें दाम. सामकें दामी ना जाल्यार हांव मोबायल दिवचो ना. आनी मोबायल मागीर तुका कसलो मेळत तो नेम ना. सादो बी तो 500 150 रुपयाचो बीन सेकंड हँड छया छया मोबायल बीन सांगू येना न्हू. हय काय ना गो? दाम तापता कित्याक तर? तुका खबर हा 1 आनी 1 कितले ते? सांग. मोबायल जाय का नाका? 1 आनी 1 कितले? 2 आनी 11 जाता. व्हेरी इंटेलिजंट. आता बोट्टा बॉम्ब. ये म्हाजो फोन. आग तूं आतां कशें म्हाका फोन हाडटलो म्हणून, आनी तो बी जॅक फोल्ड. म्हाकाच सोपण पडोंक नासल्या. मोदीन म्हाका त्या दिसा गॅरंटी, मोदीन आपणाची गॅरंटी दिवंक नासली न्हू, आयज दिली म्हाका गॅरंटी. ते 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 सादो सादो. हय चल चल द्या चल द्या फटाफट कर ओपन. लो कित्याक लागता? ओपन आहा मरे. मागीर ओपन करचोच पडलो ना. शॉपा वयल्यान घेता जाल्यार बील करूं नाका फोनाचे. ये ऋतिक ऋतिक उघड उघड. कितें जालें? कितें रे हांवें? कितें हांवें फोनाचें कवर घालून दिला. कितें जालें? तुवेंनूच सांगलेलें न्हू कितेंय उपारता म्हणून. कितें जालें? पण जालें कितें? कितें जालें? हय तूं दादा म्हणून. आवय की दाडी ओडना. हांव कितले एक्सायटमेंटान रावलें, म्हाजो मोबायल मोडला म्हणून. आग तुका मोबायल जाय? सादो तरी दिवंक जाल्लें. ती कितें फकाणां करता? हांव पयलींच टेन्शनान आसा. तुका हांवें एक मोबायल हाडला, तुका जाय जाल्यार दिता आतांच. आतां आनीक म्हाका नाका तुजे कडलो मोबायल. हाड तुजो मोबायल. म्हाका नाका तो. पयला कसलो असोच करता. खंयच्याय टायमार कसलीय फकाणां. उसको बोलते हैं मोदी की गॅरंटी. तुका ओके. सो जोक्स अपार्ट. आनी गायज कितें आसता ना, आमी न्हू काजी हांसोन खेळोन आसता, हांव रडयता पसून कसो हेल्दी वे सारकें मुगो. हय काय ना गो? अती हेल्दी वे फकाणां करप मोबायला बद्दल मोडला तेन्नाच. तें घे पचक्यापणां उलयतात सोड. आनी या कितें म्हणूंक सोदतालो हांव, आयची व्हिडिओ पळयला आसतली न्हू तुमी, ते जाणटे ते बायलेची माशनोळा. कितें जालें जाणा, एक दादलो येयलो खंय बरें मराठी उलयत, बरो हायट गोरो सारको, मुदयो भांगर बिंगर घालून येयलो खंय. आनी तिका म्हणूंक लागलो खंय, आयज कसलो तरी देवाचो दीस, तुजें मंगळसूत्र काड गळ्यांतलें आनी आपणाच्या हातीन दी, आपूण देवाची मागणी करून दिता मगो, अशेंच कितें तरी म्हटलें खंय तेणी. आनी हे बायलेन बाबड्यान काडलो आनी आपणाचो मणी दिलो घे म्हणून तुका. ते दादल्यान कितें करचें, घेतली ती चेन, घेतली भांगराची, 9 2 11 न्हू. सो गायज ह्या खातीर तुमकां सांगता, रातचे वयता आसतना मोट्यो सरपयो चेडवांनी सांबाळून वयपाचें, चेड्यांक पासून सांगता सांबाळून वयपाचें. आयज काल चोरयो चड जाता, सारकें उलयलो मगो, आयज काल चोरयो चड जाता. सो बी केअरफूल. आनी हे ते तिज्या वांगडा घडला, फाल्यां तुज्या वांगडा तुमच्या वांगडा पसून जावं शकता. आनी हांवें तो फोटो दाखयला पळय, ते चेन मंगळसूत्र तिजें तें. सो तसलो तर कोणूच तुमच्या कोणाचे समज म्हाजे व्हिडियोज कोण पळयता तो समज ज्वेलरी विकता आनी तेच्या शॉपार कोण तर ज्वेलरी ती घेवन येता जाल्यार त्या मनशाक तुरंत अटक करपाची न्हू. मेक शुअर गायज, उडास दवरा, तो स्क्रीनशॉट मारा आनी दवरा तुमच्या फोनान. आनी आयज काल असल्यो चोरयो चालूच आसा. आनी दुसरी गजाल सारकें पेनफूल आनी हर्टफूल सारकें, आयची तुमी व्हायरल न्यूज आयली 2 दीस जाले पळयता आसतले न्हू, आमचो ओल्ड गोवाचो गोंयचो साहेब न्हू वा, तेजे बद्दल स्टेटमेंट दिलें तें मातशें बरें दिसोंक ना म्हाका. I felt really bad you know. आयज काल पॉलिटिक्स पसून धर्माचेर चल्ला सारकें, अशें करनाका न्हू no, it feels really bad. आनी खरेंच बरें दिसोंक ना म्हाका, सारकें वायट दिसलें. आमी पसून वयता थंयसर न्हू देवाक पांयां पडपाक न्हू, आनी खूब वर्सांनी आयज तेका हें करता, म्हणजे थोड्या दिसांनी न्हू, कितल्या वर्सांनी, 10 वर्सांनी, 10 वर्सांनी. आनी मेन म्हणटा तें आमी खूद वर्सान वर्स वयता थंयसर पांयां पडपाक, बरें दिसना न्हू हें आयकपाक. इतले ते इंटेलिजंट लोक, अशें न्हू की अनपड पांचवेंतले बीन 5वी फेल असले न्हू, शिकलेले, बिहेवींग लायक अनपड, अशें बरें दिसना. I really felt bad. अशें करूंक जायनासलें, अशें म्हणूंक जायनासलें न्हू. हेजेर सारकी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवकूच जाय you know. आमचे क्रिस्तांव भाव कितले हर्ट जाले आसतले सारकें न्हू, बरें दिसना. हांव हेजे बद्दल आनी कांय उलयना. आनी मोबायल फोन आकाक फाल्यां हाडटलो हांव मोबायल फोन. आयज बेश्टो आका वांगडा प्रँक केल्लो न्हू. तूं फटयता हांवें पटयना हांव, तशें स्टायल ती म्हाजी. आतां म्हाका तुज्या भरोसाच ना. ना चलो. सो गायज आयचो व्हिडिओ तुमकां आवडला आसतलो न्हू, आवडला जाल्यार लायक करा, चॅनलाक सबस्क्रायब करा, कॉमेंट करा आनी सांगा आमची व्हिडिओ कशी आसता पळय ती. आनी आमी वयता पेनजीम, एक ओल्ड लेडी आसा तिका मेळपाक, चलया भायर सरया आनी तिका मदत करया न्हू गा. चलो बाय बाय, सबस्क्रायब करा.